this exhibition celebrates the centenary of one of our greatest and most fearless artists of modern Indian art, F.N. Sousa, Francis Newton Sousa. He is also considered the father of modern Indian art. In this exhibition, we have paintings of Sousa right from the early 40s. So paintings primarily of Goa, and then we progress into paintings from the 50s, 60s, right up till the 90s. We have a selection of paintings of Christ, which Sousa was known for, nudes as well, portraits, self-portraits are also part of this exhibition. How many paintings are there? There are close to 40 paintings in this show. And we invite visitors who are coming to Sanapran to enter this universe of Sousa, where the sacred, the profane, the east, the west, the physical and the spiritual all merge and come together. And where we enter the mind and different facets of this genius and brilliant artist who was born and emerged from our soil here in Goa. मका एक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्ली की सुनापरान गोवा सेंटर ऑफ आर्ट्सान की एक भुरग्यां वांगडा कितें वर्कशॉप बी करपाचो ऑन द ओकेजन ऑफ F.N. Sousa सेंटिनरी इयर. आनी त्या निमित्तान हांवें अशें थारायलें की जीं स्कुलाची भुरगीं आसा आनी तांचे टिचर आसात ते चड इम्पॉर्टंट, कारण टिचर आसता ते भुरग्यांक गायड करतात. सदांच आमी पळयतात की भुरग्यांचीच एग्जिबिशनां जातात, कॉम्पिटिशनां जातात. सो हें कॉम्पिटिशन न्हय, पूण भुरगीं भुरग्यांक तांचो टिचर गायड करता आनी त्या टिचरांक हांवें जे इन्स्ट्रक्शन दिल्ले ते तांच्यांनी फॉलो करपाचे किंवा त्याचे मायस तांच्यांनी प्रयत्न करचे, जो तांच्या रेगुलर सिलेबसाचे असो चड असतो. तशेंच जे स्पेशल एबिलिटीजचे भुरगे आसात तांच्यो टिचर आसात. सो तांचे जे एनवायरमेंट आसा ते टोटली डिफरंट आसता. थंय हांव वचून तांचे तांकां टिचरींग इन्स्ट्रक्शन दिवन तांच्या फुड्यान रावलो, ते काम करपाक लागले, ते पेंटींग करूंक लागले आनी हांवें थोडें डॉक्युमेंटेशन केलें तांचें. सो इट वॉज अ व्हेरी प्रोडक्टीव एफर्ट आनी म्हाका दिसता की ते चड प्रोडक्टीव आसले, कारण जो F.N. Sousa ताचे जर कामां पयलीं जाल्यार ती मातशी चायल्डिशूच कशी दिसता, जे स्ट्रोक बोल्ड आनी भुरग्यांक ते चड जरी ताका वळखना आसत जाल्यार सुद्दां ते तांकां ते इजिली एसोसिएटेड जाले की होय कोण भुरग्यानूच काम केलां तशें. सो मागीर तांच्या टिचरींनी तांकां सांगलें की तो कोण आनी 100 वर्सां जालीं आनी तो अशेंच काम करतालो.